तर हाय मोगाच्या इश्टालो हांव आंतोनियो कोस्ता देव बरो दीस दिव तुमकां। तर आयज आमचो चवथो दीस पोर्चुगालान आनी आमी रावता ओरिएंते दे लिस्बोआ म्हणटा पळय थिंगा 3 वरी पळयलां तुमी आमच्या हॉटेलाचें नांव हॉटेल दाखयलां तुमकां हांवें ओके। तर आयज वयता हांव सांत आंतोनियो ती इगोर्जेन ती इगोर्ज पळोवंक आनी तुमकांय दाखयता आनी पळयता कशें कितें पळय तें कशें दाखोवंक तुमकां। जरी तर थिंगा तो व्हिडिओ शूटिंग करूंक मेवता जाल्यार तुमकां हांव व्हिडिओ दाखयता नाजाल्यार फोटोग्राफी करतलो पूण कशे भाशेन तुमकां दाखोवंक हांव ट्राय करतलो ओके। तर कितें करता आतां सकाळीं वयता ब्रेकफास्ट करता आनी टॅक्सी घेवन सोमतोच इगोर्जे कडेन मोदें तर कितें बरें दिश्टी पडलें जाल्यार तुमकां दाखयता ना जाल्यार सोमतोच इगोर्ज ओके। चल तर इश्टांदो मेवचें मागीर। Patrão, kita kata tu? Omelette, boleh ha? Kita ambil tu, kita customize kelah tu, no? आयज हांवें केलां ham, mushroom and bacon, cheese, egg. जायतें घालाय झणझणीत केलाय तें पोट भरता आनी सोमतो वयता आयज सांत आंतोनियो। Omelette ya. Kita ngalah tu, boleh customize in that. Bacon too, man. Bacon. Bacon, onion, and green peppers. Nice. I'll have them. Jala or kabar for breakfast and then we'll go. हे पळय आयज आसा तो लूक तेंचो आनी आतां आमी भायर सरले वचपाक आनी तर टॅक्सीक रावता आमी आतां आनी पळयता केन्ना येता ती जाल्यार रेडी पळय आमी आयज बरें दिसता पळयलां तें आनी इगोर्ज दिसता म्हाका हे पळय इगोर्ज दिसता म्हाका कित्याक ताका बेल आहा बरें दिसता रे अशें ऐसे बड़ा वाला पावले पावले आमी सांत आंतोनियो ही पळय सांत आंतोनियोची इगोर्ज आतां फुडें वचोन तो स्टॉप करतलो आमकां आनी मागीर आनी पळय दुसरी तर हाय येवकार तुमकां सगल्यांक सांत आंतोनियोचे इगोर्जे कडेन आनी सगळे म्हाजे जे म्हाजी फॅमिली आहाय यूट्यूब फॅमिली तेंच्या पासत हांव मागतलो सांत आंतोनियो कडेन तांकां बरी हेल्थ दिवं आनी वेलकम म्हणटा पडतो म्हाज्या चॅनलाचेर। आतां तुमकां दाखयता हांव सांत आंतोनियोची इगोर्ज ओके चल तर हिंगा न्हू तुजें इंटेंशन कितें आहा पळय तें बरोवन तुवें भितून घाली येता आनी हिंगा हे पळय हे पन्नास €1 पन्नास आनी हिंगा €1 त्या प्रमाणे तुज्यो ह्यो इलेक्ट्रीक लायटी चलता ओके। तुमकां जाय तें मातशें मातसो कोता हांव दोत्ता सांत आंतोनियो कडेन मागा तुमच्या हेल्था पासून हांव मात रावता मातसो घेवन कॅमेरा Sombron praton kori bokta santa
हिंगा पळय सांत आंतोनीचो जल्माचो प्लेस दाखयता तुमकां हिंगा हे इगोरचे भितर हिंगा पादेकार न्हेसता पळय तो थिंगा आनी हिंगाच्यान अतें देर दिश्टी पडटा पळय थिंगा वचोंक जाय सांत आंतोनीचे जल्माची प्लेस आहा पळय थिंगा थिंगा हे ब्रेड आहा हे ड्राय ब्रेड सांत आंतोनीचे ब्लेस केलेले तर हे ब्रेड व्हरोन आमच्या वॉल्टरांत दवरी येता एक ओरोस हे दवरूंक मागीर फेस्ता दिसा सांत आंतोनीच्या त्या दिसा हांव येता सुपान घालून चायेन घालून कित्यान ड्राय ते तर ते ऑल्टरार दवरपाचें ब्लेस्ड ब्रेड दाखयता तुमकां ल्हान आहा हे पळय कितें घाता रे हांगा जायते आहा हे सोमिना शॉप तुमच्यानी हिंगा येवन घेवं येता तोहेंच भितर इगोर्जेनूय आहा हांव हिंगा पळयतालो कितें घेवपाचें तें आनी आमची लागऱ्या ती पळय ती तुमकां दाखयलेली ती पयली चर्च थिंगा वयता आमी आनी त्या उपरांत वयतकीर आमी सांत आंतोनीच्या म्युजियमान आतां आमी सांत आंतोनीच्या म्युजियमान येयल्या तर तुमकांय दाखयता तुमी पळया बरो स्टॅच्यू आहा हिंगा सांत आंतोनीचो व्हेरी नायस पळय हो स्टॅच्यू सांत आंतोनीचो तो जेरुसलेम ब्लेस्ड केला सांगता राव चेड्यान वाजला कितें म्हणटा बरा तूं स्टॅच्यू ऑफ इट इज मेड ऑफ ऑलिव्ह ट्री सो तेजो तेंच्यांनी कार्व केलेलो इट इज ब्लेस्ड बाय द हायेस्ट प्रीस्ट इन जेरुसलेम इनसाइड द cave they've taken away so it was blessed there and it is made of olive tree so it is so everything I get the blessing and everything by the highest priest the book the martyr
चाय वयता भोवन भोवन भूक लागली आतां पळयता हिंगा कितें आहा तें आनी लायक चा मारता हिंगा अरे कितें घेता तूं बरीच फास्ट गेली पळय झणझणीत हे पळय ह्यो त्यो ट्रॅम्स आनी कितें जालें फुडल्यान कोण वयता म्हणून ती रावली ताका लागून हांवें कितें म्हणलें तर शूट करुया आनी दाखोवया तुमकां ही एक आहा आनी एक आहा मागीर दाखयता तुमकां दुसऱ्या कलराची ह्यो म्हूण बऱ्यो फास्ट चलता ओके आनी त्याच जाग्याचेर गाडयोय चलता आनी ह्यो ट्रेन्सूय चलता हय आनी हे सगळे ट्युरिस्ट आं तुमकां सांगलें न्हू दुसरे भाशेन दाखयता म्हणून ही पळय ही पूण ट्रेन पळय ही मातशी लांब आहा पळय हांव नाको मेट्रो पळय ही मेट्रो लांब आसता न्हू ही मातशी धाकटी तर टावनान पावली हांगा जेवणाचें पळयता दुसरें तुमकां टावनूय मातसो दाखयता पळयता खंय कितें पळय तें पांय दुखले चलोन बरो जवळ जालो सकाळच्यान चलता कितें आतां हिंगा टॅक्सी म्हणटा तें रिक्षा आनी तें कितें करता ते रिक्षा हिंगा वता आमचे भोंवडा येता हिंगा जायत्यान दाखयता ते 40 कोण 40 युरो म्हणटा कोण 30 युरो म्हणटा तर पळयतालो आनी आमची दर्या कडेन पावली आमी चलता चलता आनी आतां तुमकां दुसरे भाशेचो ट्रॅम दाखयता तो दाखयला पळय तो लेटस्ट आनी हो आतां येता पळय तो पयलींचो आनी तो पळय ट्रॅमाचो एक्सिडेंट जालोलो तो दुसरे कडेन थिंगा तो मातसो इल्ल्या जाग्यार चलता तो आनी पूण ती बरी व्हडली चडटी सांगतालो तो म्हाका टॅक्सी कार अशें अशें जाता म्हण तर दाखयता तुमकां तो आतां स्टॉप जाला कित्याक क्रॉसींग आहा लायट पड सिग्नल लायट पडटा तेका दर्या कडेन पावले मरे आमी पळय हे वायनाचें शॉप आनी ते चॉकलेटी आहा हिंगा हे आमी ते कडेन बरें वायट चॉकलेट विचारताले तर ते कडेन वायट चॉकलेट ना तर फकत ते कडेन नॉर्मल चॉकलेट आहा How much is for one? 195. Okay, that's fine, yeah. या आनी आता बाबा तू आतां न्हिदा मरे मातसो आनी ट्राय कर फर्स्ट ओली ड्रिंक खंय ते आतां नस हे दुसऱ्या भाशेन मरे तांबडी हे पळय ही आतां आमी येयले ते रेस्टॉरंट सगळीं तर खूंय बसून तुज्यान जेव येता ओ पियो येता जायतो लोक आहा पळयला तुमी बोल्ला आनी वत सॉलीड चणचणीत आहा सारकें वतान जायना चड भोंवपाक आनी जालां कितें कितें गेलां पळय तें आदार चड जाता हो तुमकां सगळें दाखयता हांव कितें पळयता पळय तितलें तुमकां दाखयता आनी पळय हें वयर हिंगाच्यान आमी चलोन येयले आतां हिंगा वचपाक सोदताले आमी बट पळयता कशें कितें पळय तें टायम आहा जाल्यार मागीर वयतलीं आतां पळयता जेवणाचें पळय हिंगा
आनी मागीर चड करून बोट घेवन वयतले आमी थिंगा आनी मागीर पळोवया अजून पासून फायनल करूंक ना आनी गेली जाल्यार दाखयता मागीर तुमकां कितें जालें रे आवय नाका जालो तांकां गरम चड जालें बाय आवय हो तो तांबडो जालो मरे सारको कितें रे वच चड वच चड रे आतां कितें करया खूंय बसया वच चड जाता जाल्यार भितरल्यान वचूं हाय ए पळय आतां आमी पिवन म्हणजे बियर घेतले थोडी कॉकटेल्स पिली थोडी कॉकटेल्स ओके तर बियर मारली हांवें कॉकटेल्स तेणी घेतली दोगांय तिगांयनी आनी आतां भायर सरला वतो रावंडाक आनी तुमकां दाखोवपाक आनी कितें बरें आहा जाल्यार आनी आतां आमी हिंगा पावल्या ही म्हाका दिसता इगोर्ज song here for classical guitar because it's very unusual to play for nylon string guitar. I will play this song called Crystal Mountain. I hope you don't try to exorcise me after this, but I don't care. तर तुमकां आतां टायम आवट मार्केट म्हणून दाखयता तें आख्खें जेवणाचें म्हणजे सगळीं स्टॉलां जेवणाची आनी तुमकांय दाखयता बरें व्हडलें मार्केट हें आतां पळया तुमी आतां कांय सदमना खूंय जेवपाचें पळयता आनी कितें खावपाचें पळयता कित्याक हें सगळें दुसरेच भाशेन आनी लोक बोल्ला हिंगा कितें करया रे हांवें म्हणलें भुरग्यांक हिंगा कितें हें खावया म्हणून नुस्तें भुरगीं खंयच रेडी ना कितें म्हणटा हें म्हणटा दुसरेच भाशेन कितें म्हणटा तें लागून आनी हांव कसो सोदिना कितेंच बाबा बाय ऑक्टोपस फर्स्ट टाइम ट्राय करता मामान हाडला मामा ट्राय करतली पयली कर मरे पळय मरे कितें करूंक ना
कितें Monastery. Palace नहीं, monastery like that. Yeah, like a church में है वो है. म्हाका दिसता मरे हे चड करून हे तेंचे कॉफिन्स म्हणजे हे पळय हे भाशेन आनी हे म्हाका दिसता चड करून ते कशें हांवूच रे पूण फातराचे हे भाशेन स्टॅच्यूज आसा कितें म्हणून सांगू तुमकां म्हाकाय बरी खबर ना हिंगा न्हू तेणी होरे मनीस हिंगा मामीज दवरलेले आहा भुरग्यांचे पळय मॉडल चर्चीचो कॉफी आहली ती चारय सायडीन दाखयता तुमकां तुमकां आनी एक मामी दाखयता राव हितून न्हू भितर आहा म्हूण ती दिश्टी पडना हिंगा फाटल्यान पांयान दिश्टी पडटा दाखयता तुमकां राव पळय पांय दिश्टी पडटा हिंगा हांव ती कितल्या वर्सांची पळय ती तेणी पयलींची आयदनां ही ती दवरल्या हिंगा हिंगा न्हू जायतेंच आहा पळोवपाक सगळे फातराचेंच आनी हे कोण तकले कोण शिंकता तांकां हें बरें आणि मोद्यान येयलो तर कितें पळयलां रे आमी तुका दाखयता तुमकां दाखयता आनी पळय पळयता कितें आहा जाल्यार चालू आहा हेंचें तर आतां आमी मॉलान येयल्या आनी हिंगा एक बरेंशें कितें दिश्टी पडलां म्हाका तुमकांय दाखयता राव सारकें ते भाशेन हे पळय पळया पांय वयर काडले तेणें आनी तोंड सोकला चिंतालो हांव ताका पेट दिवपाक पूण पोटान बरें येना ऑक्टोबस हाल्लो कुडू कुडू जाता आनी पळय हिंगा रिसर्च केले आनी हे म्हाका दिसता ही क्रोक येता आनी थिंगा आनीक आहा पळय
ताल्ले दाखयता पळय पळय ताल्ले ही बेकरी उड्याचे आनी उडे दाखयता केदे मोठे उडे पळय उडे पळयले केदे मोठे ते नुस्तें पळय रे ही सुंगटां वाकाल्या म्हणजे रे हे नाका ते हे हडके पॉयझनस काटा आसता हय पळय ताल्ले दाखयता हे पळय आनी ऑक्टोपस आतां आमी ohले खाल्ला ohले ऑक्टोपस खाल्ले आनी पोटान कडकडो जाता तर आतां कितें नुस्तें दाखयलें तुमकां सुंगटां पयलीं तुमी जायतेच पूण आतां भागाले हांव पळयतालो खंयच्या भागाले हांव ते तर ती बायल बेजार जाली आपल्याचें काडून म्हणून हांव म्हाजेच काडटा तर भागाले हांव पळयतालो खंय आसा तें आनी दाखयता तुमकां आतां हारें दाखयता हारें नको आतां हें कितें पळय तें तुमकां दाखयता हांव या हे पळय हे पळय हे भाकाली हांव हे पळय खंयचो रे तो म्हाका दिसना तितलो तो किलो तेजो सगलो चीज 26.99 kg हा 26.99 kg yeah euro 26.99 हय हो दवडलो हरया आनी पीस केसीन घालना हिंगा 15 वर्सांचे चीज आहा पळय म्हाका सोडा जाय आसली धाकटी खूंय हा सोडा